सगळे नवीन विलेजींचे कोण पाऊस सोडलेले असं फक्त तांच्यानी सगळ्यांनी युअर ऑफ डान्स. गुड इव्हनिंग एव्हरीवन. माझ्या मदीं हांगासर असलेले आमचे कार्निवल कमिटीचे अध्यक्ष तसेच गावचे सरपंच रॉबर्ट फर्नांडीस, तसेच आगरवाडे चोपड्याचे सरपंच, तसेच सगळे पंच मेंबर, कमिटी मेंबर्स. सगळ्यांत पयलीं विवा कार्निवल. कोण मुडबी ना दिसता फाटल्यान. विवा कार्निवल. ओके. म्हाका दिसता कंटिन्युअसली 6 वर्सां जाली मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी कार्निवल जाता. सुरवात आमी मोरजेच्यान केली आनी आयज आमी 6th कार्निवल म्हणटा तो आशवे हांगासर मांद्रे करतात. आनी खरेंच बरें दिसता. वर्सान वर्सा एक्सायटमेंट वाडत आहात. आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन सगळे जाण म्हणजे आमी म्हणटात आमी केन्नाच रिलिजियस इव्हेंट म्हणून फोकस करनात. आमी एक कलेक्टीव एकवट आनी एकी कडेन येवपाचे इव्हेंट्स करतात. म्हणजे सगळे धर्म सगळे समाज एकी कडेन येवन आमी सेलिब्रेट करतात. आनी म्हाका दिसता कार्निवल सेलिब्रेट करतना चड कॅथलिकांक चड हिंदू आमचे हांगासर इनवॉल्व जातात. कित्याक आनी दिपोत्सव आसता आनी कितें आसता तेन्ना कॅथलीक थंय मोठ्या प्रमाणान आसता. म्हणजे आमचे मांद्र्याची एकवट कितें आहा ती दाखोवन दितात तुमी आनी तें खूब बरें दिसता. आनी म्हाका उमेद येता आनीक हें काम करपाक. कार्निवल म्हणटात ते कार्निवल जाल्या उपरांत आमी म्हणटात लेंथ स्टार्ट जाता आनी लास्ट एंडींग कॅथलीक कम्युनिटीन कार्निवल आनी मागीर तुमचो लेंथ सुरवात जाता. आनी म्हाका दिसता ह्यो लास्ट म्हणजे ह्या लेंथ स्टार्ट जावचे लास्ट म्हणजे 45 डेजाचे लास्ट फ्रॉम 18th आनी ह्यो नेटान उमेदीचे दीस हे तुमचे जो पर्यंत म्हणजे 18थाच्यान सुरवात 17 लास्ट डे आनी 17 फाल्यां. आनी फाल्यां आमचो कार्निवल. हांगा मोठ्या प्रमाणात ट्युरिस्ट येयल्यात. All the tourists over here, national, international, I would request you all to join us for tomorrow's carnival parade at Ashway Road at 7 o'clock. So do all come over here because this is what original Goa is, and we are looking for more tourists like you all. Maybe it's international or national. So परत एकदा सगळ्यांकडे मागता अशेंच आमी सगळे वांगडा रावया आनी विवा कार्निवल वन्स अगेन. थँक्यू. सगळ्यांक तुमकां बरी सांज आवडटा. हे आमचे 3रे वर्स आमी हिंगा 2 दिसाचो इव्हेंट करतात. आयज तुमकां म्युजीक डीजेस आनी तेच भाशेन फाल्यां फ्लोट्स कार्निवलाचे. तातूंत आमचो जायतो लोकल लोकूय वांटो घेता. पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आमदाराक. कित्याक जायतीं वर्सां हे सगळे इव्हेंट करपाक जावं कार्निवल म्हण जावं आमचो रापणकाराचे फेस्त तेच भाशेन काजनगुडला आकाश थिंगा जायते आमचे गांवचे जे घरांतलें जेवण जे भाशेन स्टॉलां आनी जायत्यो हेर वस्तू थिंगा तो हें करता. तेच भाशेन वुमन्सां खातीर स्पोर्ट्स मोर्जी गांवांत करता. सो म्हाका दिसता हे पयलोच आमकां आमदार मेळ्ळो ह्यो असल्यो गोश्टी घडोवन हाडपाक. लोकांक एक उमेदीचें काम आनी हे उमेदीन लोक आपलें जिवीत सारता आसतना असल्यो एक्टिविटी चड गरजेच्यो असतात. कित्याक जायतो लोक आपल्या वावर धंद्यान टेन्स आसता, जायते पर्सनल प्रॉब्लम असतात. असल्या फंक्शनान वांटो घेवन तांची मातशी टेन्शन पयस जावन बरें जिवीत सारपाक तांकां एक आदार कसो. आनी असो खंयचोच पयलो आमदार जावना आनी हाचे फुडें जावचो ना. जीत आरोलकर आमचो MLA हो सदांच आमचे बरी आसतलो आनी असले इव्हेंट तशीच सगळ्यांची कामां करपाक तो फुडें आसतलो. आनी म्हाजें तुमकां मागणें आनी एक तुमकां आतां हे स्टेजीर जाहीर अनावन्स करता आमचो फुडलो आमदार जीत आरोलकरूच आसचो. आनी आयज तो आमदार आसा. फुडल्या 27 तो मंत्री जावचो म्हणून आमचें मागणें आनी आमी सगळ्यांनी ताका बरें काम करचें. आनी 27 न्हू म्हाका दिसता तें 26 जातलें. सो सगळे लोक आमी तयारेन रावपाचे. देव बरें करूं.